मयेच्या गाळवान वाठारात गवरेड्यांचो वावर सुरू जाल्ल्यान मयेकारां खातीर आनीक एक चिंतेची गजाल जावन रावल्या। बिबट्यांच्या वावरा उपरांत आतां गवरेडे मया पिकनिको काडपाक लागल्यात। रान खात्यान ही गजाल गंभीरतायेन घेवची मयेकार मागतात। दोन वर्सां सावन गवरेड्यांनी गांवांत येवपाचें संकट मये गांवाचेर हुमकळपाक लागला। ज्या रान वाठारांनी ते रावताले थंय उदक मेळना। लोकांनी रानां कापून घरां बांदपाक सुरवात केल्यात। देखून रानवटी जनावरांक आनीक पर्याय उरलो ना। झुंडांनी ते आतां काजी बागायतींनी येवपाक लागल्यात। ताच्या पासून लोकांच्या जिवाक धोको आसा असोय भंय थळाव्यांनी उक्तायला। रान खात्यान मयेच्या बाबतींत गंभीर जावपाची पाळी आयल्या। मये गांव हो एक निसर्गरम्य कृषी प्रधान असो गांव आसा। ज्या गांवा भितर शेती बागायती कुळागरां अशी विविध उत्पन्नाची साधनां आसा। जे आमचे पूर्वज पासून ज्यो आमच्यो काजू करणारे लोक आसा अशा लोकां खातीर सध्या एक म्हणजे भितीचें वातावरण निर्माण जाल्लें आसा की ह्या भागान गाळाव म्हणटा ते वटेन आनी आमच्या तीर्थबाग म्हणा गांवकरवाडा ह्या परिसरान गव्या रेड्यांचो कळप रातचो तसो दिसाचो भोंवताना दिसता। ताका लागून हे शेती बागायती आनी काजू करणारे लोक आसा हे भयभीत जाल्ले आसा आनी ताका लागून आमी मागता की फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा कडेन तशेंच गव्हर्मेंटा कडेन की हेंचो बेगिनात बेगीन बंदोबस्त करचो जेणे करून जे फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान काजू करणारे लोक असतात हे ऑक्शनाचेर काजू घेतात बागायती करतात पैसे आपले इन्वेस्ट करतात आणि बागायती पुनर्जीवित करतात तेन्ना तांकां तेंचे उत्पन्नाचे साधन अशें आसल्या कारणान तांकां सरकारान एक पाठबळ दिवचें की तेंचो बंदोबस्त करचो आनी तांकां वेळीच तेंचेर आवर घालचो जेणे करून ह्या मया गांवांतल्यो शेती बागायती संकटा पासून वाचतल्यो। गवरेडे हे घरात तेंकोन आहा गांवळान म्हणटात ते लागीं येता भुरगीं भोंवता तेंचो कितें तरी सरकारान जावं गव्हर्मेंटान बंदोबस्त करूंक जायो। शेतांची नाशाडी करता वयर काजू आहा ती भोंवता काजूंची नाशाडी करता इतलेच। पण आता काजूचो सीझन सुरू जाला तुमकां आता काजूनी वचपाक भंय दिसता ते वाटेक आमकां 4 फावटी मेळ्ळेले आहा। कितले आहात गवेरे? 7 टोटल 7 जाणांचे कळप आहा। खूप दीस जाले भोंवता? हय खूब दीस जाले आमकां 4 फावटी म्हाका मेळ्ळेले आहा। आनी कितें लुकसाण करतात? लुकसाण आमचे काजू लुकसाण करता आनी सकयल शेतां आहा पळय ती शेतांनी पावतात ते उदकाक लागून ते सकयल येता वयर उदक तांकां मेळना न्हू म्हणून ते सकयल भोंवता। ल्हान भुरग्यांची जावं कोणी अशे वॉकिंगींग बी लोक येता पळय तांकां भंय आहा। पयलीं अशें आसलें ना हे आतां 2 वर्सां जालीं। हे म्हणजे कित्याक कारण कितें अशें देंवपाचें कारण म्हणजे तांकां वयर उदक मेळना न्हू म्हणून ते सकयल येता उदकाक लागून। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार आनी सानिका नागवेकार।